हम लोग सिलेंडर ले रहा था तो उसमें कुछ सिलेंडर में कमी आ रही थी। सब किसी में 26 किलो आ रहा था तो किसी में 30 किलो आ रहा है। कुछ चीज़ों में करेक्ट आ रहा है और कुछ सिलेंडर में कमी आ रही है। उसके लिए अभी हम लोगों ने कंप्लेंट किया कि उसको आके चेक किए तो देखा तो अभी वो लोग ऑफिसर लगा के चेक करेंगे तो पता चलेगा कि क्या मैटर है। कितना बजे हुआ सुबह में? सुबह में अराउंड 8 साढ़े 8 बजे आए लोग। तब हम लोग घर में से सिलेंडर लेने के लिए आए तो तब हम लोग वेट चेक किए तो वेट कम मिला हमको। इसी के लिए हम लोगों ने कंप्लेंट किया है कि वेट कम है, हमें देखना है। ऑफिसर लोगों को कंप्लेंट की। कितें आसा आमी कितें ड्युटी वयता पळय 8 ते 8:30 आमी ड्युटी वयता, हे येता 8:30 उपरांत येता, 8:30 उपरांत कितें जाता बायल आसता, बायल कितें चेक करना। आज कितें जालें हे येयला पळय 8:30 गेला, हांव कामां वयता चेक केला, हांवें सिलेंडर येयला म्हणून सांगला। हांवें सांगला आतां सिलेंडराचे चालू आसा स्कॅम, हांवें सांगला भावाक सांगला चेक कर म्हणून, तर भावान तें चेक केला एक 29 गावला। आनी दुसरे सायडीन आमी नेबरा चेक केला 26 गावला। हांवें ते एका सांगला गाडीवालाक म्हणजे आनी एक दाखय म्हणून, तेणे आनी एक दाखयला ते बी 26 गावला। तो कितें म्हणला आमकां लिकेज आहा म्हणून सांगला, ते पयलीं लिकेज आसा म्हणून सांगला, लिकेज आसा आनी दुसरें चेक करया म्हणून ते गाडी कितें केला सामते गाडी घेवन येयला एवडच्यान हाडला। आमी तरीच आमी येयला सगळे हांगसरले सगळ्या कॉलनीक सांगला आमी यो चेक करया म्हणून, तो मागीर हांगसर येयला दाखय म्हणून सांगला, तो ड्रायव्हर ना आनी तेजो 2 किन्नर आसा पळय तो बी धांवला। मागीर आमी स्वता आमी चेक केला, सगळे चेक केला पळय इतके आसा पळय सगळे शॉर्टेज आमकां मेळ्ळा। तेका लागून आमी ते कंप्लेंट करून सरा बिरा आपयला आमी ते आमी चेक करया। आतां ये ना खूब वर्सां आसा दिसता कित्याक 15-15 दिसान आमचे गॅस काबरूच जाता। आमी कोणा कडेन फायट करता, बायलां कडेन फायट करता आमी, ये ना म्हणून आमकडे गॅस कितें बेगीन काबार जाता म्हणून. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव सांगता हे सील पळय हेंचे अशें सील लायला हेणें आनी हांगा सकाळी 8 आमी सगळे कामाक वयता, कोणें रावना घरांत। हांव ते रावलो, म्हजो फ्रेंड आहा तोणें ताका दाखयला, हांव वेट करता मागीर पळयता कित्याक वेट केल्यार ते सगळे हाका रावलो तर तो धांवलो, सोमतेच धांवलो तो हेजो ड्रायव्हर। आनी सगळे कमी आहा हे सगळे, आनी हे सगळे 30 आहा, हे सगळे 27, 26, 25 तशें तितले आहा। ते आतां आमी सगळे कंप्लेंट दिला आनी आपयला सगळ्यांक, कितें जाता ते इशू पळया।